बाद येईल भाग तू तस करतो ते एज पर आमकां एश्युरन्स दिले सीएमान 2 दीस भितर आपण पुरयतात त्या हेणे आयज ते WRDचे ऑफिशियल्स विथ पुलीस ते आयज खड्डो पुरोवपाक मशीन घेवन येयल्ले पूण खंय तरी तांकां जो पयलो जो खड्डो मारलेलो व्हडलो पीट थंय ओनरान कितें तरी तांकां तो खड्डो पुरोवपाक दिवना तेंचे भितर कितें तरी हें आसा सो तें कितें आसा तें आमकां खबर ना तेंचें कितें आसा तें भितरलें पूण आमकां फक्त कितें आसा आमचो डिमांड एकूच आसा की खड्डो पुरयात सो आतां तेणी आमकां सांगलां की आमी एज पर लिगल जे आसा ते त्या ओनराक लेटर करतले जर ना जाल्यार आमी पुलीस फोर्स घेवन हें खड्डो पुरयतले आमचो एकूच मागणी आसा आमकां हे खड्डे पुरोवन जाय सो ते कशेंय पुरय सो आमचो हें कांय ना सो आमी वेट करतात जे तेंचे जे प्रोसेस आसा तो करून आमकां हे बेगींतल्या बेगीन हे खड्डे पुरोवन दिवचे सो सीएमाचे एश्युरन्साचे खूश आहात तुमी लोक हय म्हणल्यार आयज तेणी काम करपाक येयले न्हू एटलिस्ट तेणी इनिशिएटीव घेतलो आनी काम चालू केलें आतां तेंचो जो कितें तांकां आडिला कितें आसा ते फुडली प्रोसेस तेणी आतां करता म्हणल्यार 2 दिसान करतले सो ते खंय तरी आमी थोड्यो गजाल्यो हें करपाकय जायना आत्तां त्यो सगल्यो जायना तेंचे कितें तरी भितरले लिंक आसा तेंचे तो जो ओनर आसा आनी WRDचे तेंचे कितें आसा ते पर्सनल आमकां कांय खबर ना आनी ते आमकां लागोकय ना तेंच्या दोगांचे आमचो एकूच आसा की आमकां खड्डो पुरोवन आमच्या गांवा खातीर कसलोच जो ते उदक भरलेलो तेजो थ्रेट आमकां नाका सो इतलोच आमचो क्लियर आसा आमकां हे खड्डे पुरयात कित्याक आतां WRDन सुद्दां क्लियर केला की आतां आमी तांकां लेटर करता की हो प्रोजेक्ट हांगा स्क्रॅप जाल्लो आसा सो आमकां ते जे खड्डे आसा हे आमी ओरिजिनल जी हें आसा तेजी तेजी तशे प्रमाणे उदक हें भरून माती भरून आमी हें दिता म्हणून